Like, subscribe, and get notified. सगळ्यांच्या आदाराने आमचे भव्य देवूळ उबे जाल्ले आसा आणि ह्या वर्सा आमचो 93वो हो वार्षिक उत्सव जाल्लो आसा आणि सगळ्यांनी हो व्हड उमेदीन मनयला आणि सगळे आमचे गांवचे लोक तशें गोंयभराचे लोक हाचो हांगसर पांयो लागलेलो आसा आणि जेणी कोणें आर्थीक मदत आमकां केल्या तांकां सगळ्या म्हाज्या वतीन आणि आमच्या कमिटीच्या वतीन गांवच्या वतीन सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा आणि सगळ्यांनी अशेंच ह्या गांवांत येवन पांयां लावचो आणि देवाचो आशिर्वाद घेवचो आणि आमचे जे फुडें कार्य चलपाचें आहा तें बरे भाशेन करून घेवचें. आमचे प्राण प्रतिश्ठाचो कार्यक्रम 20 तारीख ते 26 तारीख मेरेन आशिल्लो वार्षिक कार्यक्रम तितून आमी ॲड करून खरें म्हणल्यार 19 तारखेक जी मिरवणूक आशिल्ली ती आमच्या कार्यक्रमान आमी बसूंक नाशिल्ली पूण तो धरलो जाल्यार आमचो 8 दिसांचो कार्यक्रम जाता आनी चडांत चड लोकांनी उपस्थिती लावन आमचे मदें हो कार्यक्रम आमकां यशस्वी करून दिल्ल्या बद्दल फॉर एग्जाम्पल हो जाग्याचें परीक्षण करून आमचे अभिजीत सादले हे आमचे आर्किटेक्ट जावन आसात. ताणें बरे तरेन हे जाग्याची परीक्षण करून तेणें जें आमकां आपलें ड्रॉईंग तयार करून दिवन आमी तेज्या ड्रॉइंगांतलो एक डॉट सुटपाक दिनासतना हें कार्य फुडें येल्लें आहा. खूब लोकांनी आमची वाखाणणी केल्ली आसा देवूळ बरें जाल्लें हे खातीर. त्या खातीर आमी चडांत चड पयलीं उपकारी सर अभिजीत सादलेचे कित्याक तेजे ड्रॉइंगाच्या आदाराच हें येदें व्हडलें जें मंदीर आसा तें उबें जाल्लें आसा. इल्लेशें ते दिसाचे फाटीं फुडें जाल्ल्यान आमकां जेणे जेणे डोनर्सांनी आदार दिल्ले कडेन आसा तेंच्यांनी आमकां समजून घेवचें आनी जशें तुमी देवा कडेन सतत येता हेजे परस मोठे भावनेन येयत रावन तुमची माया दिवची, तुमचो मोग दिवचो आनी आमच्या मंदिराक अशेंच तुमी सतत दामबाब भक्तांनी येवन आमचे दामबाबाचें गोंयभर नांव फांकीवंत करचें